रेंट बायक संबंधात जे नेम घातल्यात ते फाटी घेवन आमकां थाकाय दियात। एका मनशान 10 परस चड स्कूटरी घेवपाचेर मर्यादा घातल्या, ती मर्यादा काडची। स्कूटरीचो रिप्लेसमेंट काळ वाडोवन दिवचो, तशेंच प्रायवेट स्कूटरी घेवन धंदो करप्यांचेर कारवाय करची। रेंट बायक धन्यांनी येरादारी खात्याकडे मागला। उत्तर गोंयच्या रेंट बायक धन्यांनी पणजे येरादारी खात्याच्या सहाय्यक संचालकाची भेट घेत ताचे कडेन सगळ्यो समस्या मांडल्यो। धन्यांनी एका परमिटाचेर 10 परस चड स्कूटरींचेर धंदो करप ना असो येरादारी खात्याचो नेम आसा, पूण कांय जाणां कडेन आदींच 10 परस चड स्कूटरी आसात। ह्या नेमांक लागून तांच्या धंद्यार हावळ येव येता। स्कूटरीचें मोलय तेंगशेर पावलां, देखून 6 वर्सांनी स्कूटरीचें रिप्लेसमेंट शक्य ना, देखून हो नेम फाटी घेवचो, रेंट बायकवाल्यांनी मागला। रेंटा बायक लिमिट घाल्ले आसा 10 मिनिमम 10 गाडी दवरच्यो म्हणून एक परमिटाचेर एक लायसन्साचेर, पूण तें पॉसिबल ना। 10 गाडयांनी धंदो जायना म्हणून आमी आमचें कितें आसा तें दिलां तांचे कडेन, गाडयो आसा त्यो तश्योच दवरच्यो आनी ते रिप्लेसमेंट टायम पिरियड ताणें 6 वर्सां केला। आज गाडयांचो रेट खूब वाडिल्लो आसा, एक गाडी लाखाच्या वयर पडटा, तेन्ना 6 वर्सांनी ती गाडी रिप्लेस करप बी शक्य जायना। म्हणटकीर तें आमी कितें आसा तें सरा कडेन दिलां, तर ते फुडें फॉरवर्ड व्हरता म्हणून सांगलां। गव्हर्मेंटाचें डिसिजन घेतलो, आमची इच्छा आसा गव्हर्मेंट वील सॅटिस्फाय अस। पार्किंग इश्यू सॉल्व जाता, आमी आज सगळ्यांनी गॅरेज बिरेज शॉप बी घेतिल्ले आसा। पयलींचो इश्यू तो आतां रिन्युवला वेळार ताणें सगळें पार्किंग बी दाखोवन रिन्युवल केल्लें आसा। आमच्यो गाडयो आहा थंयच दवरपाच्यो, जावं त्यो 20 आसूं 30 आसूं 50 आसूं कोणाशें आहा थंयच दवरपाच्यो। फुडें तुमी रूल कितें काडटा तो काडा म्हणून सांगला। सद्याक कितें चलता तेंच आमी मेंटेन करपाचें म्हणून सांगलां। आनी वायट नंबर प्लेटिंगाचेर आमचो उरलो तुमकां मिडियाकूय आमी सांगता, वायट नंबर प्लेटिंग चड जाल्या हिस्पा भायर सारक्यांच्यो नेओ फसिनो येयला न्हू, त्यो मेजॉरिटी वायट नंबर प्लेटिंग आहा। आनी ह्या वायट नंबर प्लेटिंग लागून आमचो रेंट बायक पळय आमच्यो आहा न्हू, आमी लिगल बिजनस पळय करता न्हू, तेजेर आमकां खूब आड येता। टॅक्स भरून काय फायदो? आमी परमीट भरता, पोल्युशनाक पयशे आमचे, इन्शुरन्साक पयशे, सगळे इतले पयशे आमी भरून आमच्यो गाडयो घरा आसता आनी वायट नंबर प्लेटिंग रोडार आसता। फाटल्या दिसांनी मरे आमी एकदां लेटर केलें सगल्यांक, ट्रॅफिक सेल प्लस पुलीस स्टेशन आनी RTO। सद्याक आमकां अजून कांयच एक्शन गावंक ना, आमकां कांय रिकॉर्डूय गावंक ना। आमी आयजूय परत आतां ट्रॅफिक सेलान आनी पुलीस स्टेशनान चॅक करतले, बाबा तुमी कितले तेचो रिकॉर्ड कितल्यो गाडयो प्रायवेट हाडयल्या पळय त्यो, ताका आमकां रिकॉर्ड जावं। कित्याक फाटल्या दिसांनी लेटर केलें, आमकां कांय हिशोब दाखोवंक ना हेंच्यांनी कितल्यो गाडयो हाडयल्या त्यो। आनी ह्यो गव्हर्मेंटान बी आतां पळय सगळी रेटी वाडयल्या पळय, हितून गव्हर्मेंटाक हितून कांय फायदो ना। हितून फायदो आहा ट्रॅफिक सेलाक। आतां हेल्मेटाक 1000 रुपया फायन आहा, 500 रुपयान सुट्टा। तुमच्यो मागण्यो आमी सरकारा मुखार दवरतले, सरकारी धोरणा प्रमाण निर्णय घेतले, अशें ह्या प्रस्ना संदर्भात येरादारी खात्याच्या सहाय्यक संचालकान सांगले। The policy of the government is 10 bikes per license. So I have told them that we will forward your request to the government, and whatever is the government policy, we will decide on. Pहिले on per license we could take unlimited vehicles. Only magir after some time it was noticed that there were a lot of parking problems. आता तूं बेसिकली तर पणजेत वचून पळोवची बस स्टँडार सकाळीं वचत लोक पब्लीक येवच्या पयलो थिंगा सगल्यो बायकी आहा पार्क केल्ल्यो रेंट बायक। सो ह्या लोकांक थिंगा पार्किंग मेळना, कोण फ्रेश येता पळय ते एंटरींग द सिटी। ताका लागून त्या टायमार गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतलेलें की पर लायसन्स ओन्ली 10 बायक्स टू बी गिवन, आनी दॅट इज कंटिन्यूइंग। आतां तेंचें जालां अशें कितें सुबेज कोणाक पळय दिल्ले आहा ते तुवें रिटर्न करचे, म्हणून न्यू दिनाका म्हणटाले, त्यो तरी रिटर्न करचे म्हणजे कोणाक सुबेज आहा पळय त्यो मोर दॅन 10। सो दॅट वी वील प्लेस बिफोर द गव्हर्मेंट। गोवा 365 खातीर पणजेच्यान अमर चावरिया।